नमस्कार आणि येवकार तुमकां आज आमचे हे खास कार्यावळान म्हणजे इंटरव्यू जी आसा आज उजगांवची अशी एक बायल मनीस जाका तुमी आज सगळेच वळखता आणि अशी एक धडाडीची बायल मनीस जिचे आवाज आज गोंयभर म्हणटा तसो अखंडीत जाल्लो आसा आणि खंयी उजगांव सारके शहरान जावं फोंड्या शहरान खंयी कितें सपोज इल्लीगल जाता जावं कोणाचे अत्याचार जाता ना कोणाचेर कितें असो बळजबरी जाता जाल्यार ताजो आवाज सगळ्यात पयलीं म्हणटा तो आमकां आयकुपा येता आणि ते म्हणल्यार नन अदर दॅन मनीषा उजगांवकर. मनीषा येवकार तुका आणि चडांत चड देव बरें करूं. आमी थोडोच वेळ तुजे कडल्यान घेतला आणि तितूंत भितर आमी काही जे प्रश्न आसा जे लोकां मेरेन पावन अशें आमकां दिसता आणि म्हाका दिसता तुवें रिप्लाय करची अशें आमकां दिसता. सगळ्यात पयलीं जे आतां झडपी इलेक्शन जालें जाल्यार हे इलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान तुका बऱ्योचश्यो गजाली कळ्ळे आसतल्यो. आज तूं काय न्ही म्हणल्यार असेंब्ली इलेक्शनाक लढिल्ले आमी अशें चिंतताले की तूं असेंब्ली इलेक्शनाकूच परत 27 येतले काय मजगतीत कोणान अशें आशें नाशिल्लें की तूं झडपी इलेक्शनाकूय देंवतलें. पूण एक बऱ्याची गजाल आसा तुका परत एकदां संवाद लोकां कडेन सादपाचो एक संद मेळ्ळी जाल्यार कितें अशी जाणीव तुका जाली लोकां कडल्यान लोकांक बदल जाय म्हणटा काय कितें. आतां जेन्ना तूं इलेक्शनाक देंवता तुका लोकांचो सपोर्ट नासतना काय तूं देंवचें ना. सो तुकाय बीन तितकोच सपोर्ट आहा. पूण कशें लोकांनी पळयलें हें इलेक्शन, कितें अनुभव शेअर केले? कशें आसा जाणा आतां हांव आतां झडपी इलेक्शनाक राविल्लें. झडपी इलेक्शनाक म्हाका 2900 सुमार मतां पडले. फाटल्या विधानसभेक अख्ख्या वाळपयच ताजे पेक्षा कमी आशिल्ली. आनी उजगांवा कितें आशिल्लें, उजगांवचे खुबशे इश्यू आशिल्ले. म्हाका अशें दिसलें की लोकां मेरेन ते इश्यू पावतले, लोकांक कळपाक जाय. आतां कसल्यान रस्त्याची दुर्दशा जाल्या एक, दुसरें हांगा उदकाचो प्रॉब्लेम हे लोकां मेरेन म्हणजे लोकांक आनी हांकां कळपाक जाय की तुमचे वाड्यार हे ना. ह्या खातीर हांव इलेक्शनाक देंवलें. आतां पळय कशें आसा, तुमी आतां म्हणलें पळय विधानसभेचें इलेक्शन आनी हांव लोकांनी दिशिल्लें, खूब जाणांनी म्हाका कमेंट्स केले, खूब जाणांनी विचारलें तूं झेडपी कित्याक रावता, तू विधानसभेक. पण आमदार जावपाचें स्वप्न घेवन येवं ना. आमचें कशें आसा, एक्टिव्हिस्ट म्हणा नाजाल्यार पॉलिटिशियन्स म्हणा, लोकांचे जे जे इश्यू आसा, हांव आतां काल कोमलदादीचो सुद्धा इश्यू घेतलो. झेडपीक लोकांनी थोड्यांनी म्हाका म्हणलें झेडपीक लोकांनी तुका मतां मारला. मतांचो प्रश्न ना. हांगा जेन्ना कोणाचेर इश्यू येता दिसता आपणे ते इश्यू घेवचो, हांकां कोणाची एक लिडराची गरज आसा, हांव थंय वता. आनी झेडपीक कितें जालें, झेडपीक म्हाका वाड्यांनी वचपाक मेळ्ळें. विधानसभेच्या इलेक्शनाक कितें जालें, म्हाका 12 दीस आसा म्हणल्यार तिकेट मेळ्ळी. आनी तेन्ना हांव आमदारकीक रावपाचें अशें नाशिल्लें, हें नाशिल्लें. हांवें जेन्ना काँग्रेस पार्टी कडेन तेन्ना एप्रोच केलो किंवा तांणी म्हाका तिकेट दितकीर हार्डली थोडो टायम मेळ्ळो. आतां 3 वर्सां जालीं न्ही मदीं, हांव 25 जालें. आनी म्हाका आतां हो एक म्हणजे एक फेरी जाली म्हजी गांवांगांवांन वाड्यांचेर. आनी आतां तुमी पळयलें आसतलें 2900 मतां पडप म्हणजे म्हजे कार्यकर्ते तयार जाले, म्हजे बरोबर थोडे टीम तयार जाली. म्हाका कळ्ळें की म्हजे खातीर आतां फुडें सुद्दां म्हजे बरोबर खंयचे मनीस रावतले, खंयचे मनीस रावचे ना. आनी झेडपी इलेक्शनाक तुवें पळयलां आसतलें, म्हाका झेडपीचो ओपोनंट कोण तो खबरूच नाशिल्लो. म्हजी लढाई थेट विश्वजीत राणे कडेन. कित्याक तुमी पळयलां आसतलें हांगा प्रत्यक्ष ग्राउंडार विश्वजीत राणेच देंविल्लो. बुथांचेर मिटिंगो घेतल्यो ताणें, पर्सनली लोकांक मेळ्ळो तो, लोकांक फोनूय केले ताणें. हांगा देवळां बांदून दिता म्हणून सांगली, स्कुलाक पयशे दिता म्हणून सांगले, भुरग्यांक क्लबाक पयशे दिले ताणें. तुम्ही आयकलां आसतलें आतां पळय तो कितें म्हणटा, भायर वचून आपणे वोटरांक पयशे दिवन आपल्याकडे पयशे ना. ताणें एका सभेक सांगलें एक्च्युअल उजगांवच्या वोटरांक खबर आसा खंयच्या वाड्यार 3000 मेळ्ळे, खंयच्या वाड्यार एका मताक 5000 मेळ्ळे, खंयच्या क्लबाक कितले मेळ्ळे, खंयच्या देवळाक कितें दिता म्हणून सांगलें. हें उजगांवाक खबर आसा. बरें, इलेक्शनाच्या प्रिपरेशना बाबतींत उलयतात. तुमी म्हणलें की विश्वजीत राणे स्वता देंवलो आनी तुवें ताका भाग पाडलो. पूण तूं ताका एक एडवांटेज म्हणून पळयता की आपल्याक असेंब्ली लेवलीचें इलेक्शन लढपा मेळ्ळें झडपी जावन. न्ही, हांव झेडपीक पडलें म्हाका खरेंच म्हाका अशें दिसलें की एक झेडपी इलेक्शनाक जो येदो व्हडलो मिनिस्टर म्हणटात आमी, नंबर 2 मिनिस्टर, हो झेडपीच्या लेवलाचेर एक झेडपी इलेक्शन म्हजे बरोबर लढटा पळय, तसोच झेडपीचेर ग्राउंडार पडलो. आज तुम्ही पळयलां आसतलें अख्ख्या गोंयान विश्वजीत राणे 170 विश्वजीत राणे म्हणटा. खरें म्हणल्यार ताणें झेडपीक लक्षच दिवपाक जायनाशिल्लें.
ताणें पणजे बसून हांगा काम करपा आशिल्लें. अरे विश्वजीत राणे जमनीर जर देंवता, बुथांचेर वता, तुजे कडेन आतां उजगांव पंचायतीचे आमी 11 पंच, 11तले 9 तुजे कडेन आसा. तुका कित्याक वाड्यार वचचो पडलो? तुका लोकांक फोन करून कन्विन्स कित्याक करचे पडले? तुका वोटरांक पैसे कित्याक दिवचे पडले? हांगा देवळांक आश्वासनां कित्याक दिवची पडली? म्हणजे तुजो त्या लोकांकडेन संपर्क ना. तू त्या पंचांचेर रिलाय रावता, किंवा तुका खबर आसा की आपूण गोंयभर जी पळय इमेज केला विश्वजीत राणे, ती आपल्या खुद्द उजगांवान ना. बरें, जशें तुवें म्हणलें की ताका देंवचें पडलें, ताजे लोक आसा, पूण तरी आसतना ताका येवन मेहनत करची पडली. मनीषा उजगांवकाराची कॅपेसिटी आनी कॅलिबर विश्वजीत राणेन वळखले म्हणून हें सगळें जालें काय? हांव सांगता, म्हाका गर्व आसा सांगपाक, एक बारीकशा पंचान विश्वजीत राणेक बूथ लेवलाचेर काम करपाक हाडलो. हें म्हाका व्हडलें, कित्याक तो सांगतना हांव विश्वजीत राणे, हांव असेंब्ली इलेक्शनाक सुद्दां 70 वचनासतना काम करून दाखयता म्हणटालो. तो झेडपी इलेक्शनाक बूथ वायज, हांवें काल सुद्दां खंयची इंटरव्यू केला, गली गली नुक्कड नुक्कड पयला म्हाका विश्वजीत राणे दिसतालो. हांगा मिटींग, थंय मिटींग, थंय मिटींग, थंय मिटींग, असो फास्ट धांवतालो. 8 दीस तांणी कंप्लीट उजगांव झोपून दिल्ले. ह्या वाड्यार मतां पडची ना, पयशे वाडय, थंय वाडय. ताजे कडेन तुका सांगता 9 पंच एक्झिस्टिंग, माजी पंच सगळे ताजे कडेन, माजी झेडपी, आतांचो झेडपी, पयलीं सगळे ताजे कडेन. तरी सुद्दां ताका ग्राउंडार बूथ वायज मिटिंगो घेवन फोन करून आश्वासनां दिवची पडली. तुका सांगता सगळ्यान व्हडल्या आश्वासनाक लोक खंयचे भुल्ले ना, हे झेडपी इलेक्शन जायना फुडें आपूण सीएम जाता, आपूण सीएम जाता. आणि जे बरे बरे पोस्ट आसात पळय, जे होम येतले आपल्या कडेन, पोलीस येतले, मामलेदार, बीडीओ, कलेक्टर, हे जे बरे बरे पोस्ट आसा आपूण सगळ्या उजगांवां ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्यांक दिता. पण लोकांक कितें आशा आली, चल एक झेडपी इलेक्शन जर समज हाका निवडून हाडलो एज अ कॅन्डिडेट, हो सीएम जाताल्यार कोणाक फायदो म्हणून सांगलो ताणी? उजगांवच्याच लोकांक न्ही, डेव्हलपमेंट जातलो म्हणून सांगलो न्ही. येदें व्हडलें आश्वासन, येदें व्हडलें आश्वासन. आता ताणी हे आश्वासन मनोहर भाई पर्रीकर मेल्ल्याक आमी आयकता. नाल्ल दवरले पळय शेजाऱ्या देवूळ आसा, त्या नाल्ल दवरपाचे तातूंतल्यान स्टार्ट जालें. लोकसभेची इलेक्शनाक कितें केलें तर ताणें सेम सांगलें, लोकसभेची इलेक्शना नंतर आपूण सीएम. आता ताणें कितें सांगलें, 27 आता हे इलेक्शनाक झेडपी आपलो निवडून येना न्ही, जाल्यार आपल्याक खंय तरी सेटबॅक पोसतलो, आपलं डेव्हलपमेंट तुमचो करचो पडटलो. हे ताणें ओपनली सगळ्यांक सांगलां. आपूण सीएम जाता न्ही म्हणटकीर लोकांनी कितें केलें, चल एक झेडपी जाय न्ही, हाका झेडपी दिवया. हांगा वारे अशें जालें, म्हाका सुद्दां खूब लोकांनी सांगलें तूं येतलें, तूं येतलें. पूण मागीर 2 दिसांक जेन्ना ही सीएमाची न्यूज आयली, लोकांक दिसलें चल हो सीएम जाल्यार मॅक्झिमम कामां आमची जातली. बरें, हांव त्या टॉपिकाचेर येवपाचो आशिल्लो, तुवें काडलो म्हणून हांव विचारतां. आतां बीजेपी पार्टी भितर एक आसा सीएम गोंयचो प्रमोद सावंत, ओके. दुसरो आतां विश्वजीत राणे म्हणटा आपूण सीएम जातलो. आतां गोंयभरान ज्यो कॉन्ट्रोवर्सीज चलता आनी कसले इश्यूज चलता, प्रोटेस्ट चलता, हें चलता, विदीन द पार्टी हे पॉलिटिक्स चालू आसा सीएम जावपा खातीर अशें तुका दिसता? पण तुम्ही आता म्हाका सांगात, गोंयांत चड प्रोटेस्ट कोणाच्या खात्या खातीर लागता? ना, जे एक्चुअल आतां कितें आसा प्रोटेस्ट जाता कोणा खातीर, खरें लोकांक माल पडला. म्हाका एक सांगा, आता तुमकां कितें दिसता, हे टीसीपीच्या खात्या खातीर गोंय पेटून उठला, आणि अशें दिसता हे टीसीपीच्या खात्या खातीर अख्खी बीजेपी बदनाम जावन 27 पडपाकूय शकता. त्याच टीसीपी मिनिस्टराक काढून आता सीएम करतले? नाही, सीएम आता जातले 27 पण पयलींच आता तो म्हणटा न्ही, आता जातलो म्हणटा. म्हणजे खंय तरी आता जो सीएम आहा ताका खंय तरी ताचें नांव बदनाम करून जावं तेजेर प्रेशर हाडून आपूण जावपाचें अशें. पळय ती तांची इंटरनल इंटरनल म्हणटा. आता हांव तुमकां कितें सांगता, तूं ओपोनंट आहा न्ही, मागीर हांव सांगता कितें, आता पळय इंटरनल कितें आसा पळय तांचें, हे तांचे पयलीं आतांचेच न्ही, पूण लोकांक पळय आता म्हाका दिसता, म्हाका कोणी सांगता कितें, हे प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे कोता, पूण केन्ना दिसत ना. म्हाका सांग, प्रमोद सावंत सीएम, ताजे कडेन होम मिनिस्ट्री ताजे कडेन आसा, फायनान्शियल अप्रुव्हल खंयच्यान येता? बरोबर, सीएमा कडल्यान येता. मागीर फायनान्शियल अप्रुव्हला किंवा सगळ्या सीएमा कडेन आसा,
विश्वजीत राणे चाबूक कित्याक मानना तर तो आणि तो कित्याक भिता तर विश्वजीत राणे मोठे प्रोजेक्ट जे येता गोंयांत सीएमाक कळना. सीएमा थ्रूच येता आसतले. बरें सीएमाच्या थ्रू सीएमाक दिसता की विश्वजीत राणे नाका आपल्याचेर खंय तरी पाय काढ न्ही टीसीपी ते कित्याक काडना तर इतले गोंयान लोक बोवाळ. आता काल तुम्ही पहिला विधानसभेन ताणे पळय हाताची बीन एक्शन हे विधानसभेन आमदाराक सोंपता प्रताप सिंग राणेच्या चल्याक सोंपता हें कितें उलयलो तो कितें तू जे पार्टेन म्हणटा तशें हांव म्हणटा तो केन्ना हांगा भाशणान सांगता हे पळय काल परचे आमदार जाल्या हे आतां जाल्या आपणे राजकारण आवयच्या पोटांतल्यान शिकलो आवयच्या पोटांतल्यान शिकलो बरें आवयच्या पोटांतल्यान शिकलो आवयच्या पोटान आसतना घराकडे कितें आरएसएसाच्यो शाखा चलताल्यो का काँग्रेसीचे शिकलो तू सगळे शिकतना सगळ्या काँग्रेसीचे शिकलो घाले कपडे ते म्हणटा तशें ल्हानपणान आंगली मिंगली घालताली ती काँग्रेसीचे घाली सेरेले काँग्रेसीचे घाले आणि आज तू काँग्रेसीच्या नावान पळय मारता तेन्ना बीजेपी काँग्रेसीन आसतना बीजेपीच्या नावान व्हिडिओ पळोवना तुवें तेन्ना ताचो व्हिडिओ एक व्हायरल जाता पळय हे सगळें गोंय काबार केला टीसीपीच्यान बीजेपीन म्हणटाले हे तेका बॅकफायर जालें कशें दिसता तुका स्टेटमेंट जो आयलो तो लोकांनी केले लोकांचे कमेंट्स वाचा लोकांचो एक बरो कमेंट्स येताले पळय ताका कितें दिसलें आपूण व्हडलो कोण तरी दिसता ताका कितें दिसलें ताका अशें पळय जे उलोवपाचे आसा ते 70चे लोक आयकून घेवपाक शकता आणि 70चे लोक सुद्धा कित्याक आयकता सांगता फक्त एक वीक पॉयंट 70चो जॉब हाजे खातीर ते आयकून घेता गोंय तुजें कित्याक आयकून घेतलें बरें आतां अख्खे 70ची जेन्ना उलयता आमी स्पेशली उसगांवचे तुवें आतां ग्राउंडार देंवन काम केलां लोकां मदीं तूं उलयलां जावं तुज्या सपोर्टान आसूं तुज्या विरोधान आसूं सगळ्यांचे व्ह्यूज तुवें जाणून घेतल्या ओवरऑल तुका कितें दिसता 70 भितर जावं उसगांव भितर राजकारण जे चलता ते हुकुमशाहीचे आसा घराणेशाहीचे आसा काय दादागिरीचे आसा पळय हे तिनूय गोष्टींचे आसा आतां 70 आसा अजून तांच्यो जमनी तांच्या नांवार ना मकासो गव्हर्नमेंट लँड आलवारा म्हणटा ती कोमुलदाद लँड हातून ते पयली भितर आसात दुसरें काल तुम्ही पहिला मोले ऐकल्याचेर रेड मारून एफडीएन दुकान ताचे हॉटेल बिटेल बंद उडयले हाजे पयलीं फार्मास्योय उडयल्यो ताणें हॉटेलांय उडयलीं म्हाका याद आसा सचिन म्हणून ताचो रवी नायकाच्या चल्याक रोयाक वाळपय टिकेट दिल्ली सचिन म्हणून ताणें ड्रायव्हर फक्त दवरिलो ताज्या आवयचो गाडो तेन्ना म्युनिसिपालिटीन हे केलो अचानक फाटल्या दिसांनी आयआयटी वेळार याद आसा ताणें स्वता सांगलें आपण एका बालवाडीची बाई अपंग ती तिका ट्रान्सफर मारली ही चालूच असता हाजे खातीर ओपनली तुजे बरोबर कोण येनात म्हाका एक सांग आता 2009ची मतां म्हाका पडली म्हजे बरोबर फिरपाक एकलो येवपाक रेडी ना जो भायर सरता ताजे दुसऱ्या दिसा धंद्याचेर येता तुम्ही पहिला नानूचो क्रशर ताणें इलेक्शना दिसांनी बंद केलो कित्याक बंद केलो ताणें बंद केलो की थंय ट्रक्स आसात न्ही सगळे त्या ट्रकवाल्यांक खंय तरी भंय दाखोवपाक ताणें केलो वोटींग पडटकीर ताणें परत चालू केलो म्हणजे दादागिरी चालू आसा न्ही गव्हर्नमेंट मशिनरीज यूज करून हे सगळ्यो घडामोडी दादागिरी पळय ताची आसा ही लोकांकडेनूच न्ही मायकल लोबो कितें केलें ताणें मायकल लोबो कसली भाशा वापरली ताणें आमदारांक कसली भाशा वापरून दाखयता तो सगळे भितात न्ही सगळे आमदार इन्क्लुडींग हांव म्हणटा सीएम सुद्धा भिता आसतलो ताका आता इलेक्शन जाल्ल्याक तुवें उसगांव आयकलां ताणें मिटींग घेतल्या जावं तेच हांव तुमकां सांगता उसगांवां ताणें लोकांक सांगिल्ले आतां हांव उसगांवच्या लोकांक सुद्धा तुमी खंय विचारत जाल्यार सांगतले ताणें सांगिल्लें आपूण पणजे रावता पूण आफ्टर झेडपी इलेक्शन तुम्ही आपल्या झेडपी निवडून दिलो एव्हरी फ्रायडे सॅटर्डे किंवा सॅटर्डे आपूण उसगांव येवन बसतलो आता म्हयनो जावन गेलो पूण हळडी कुकुमय करूना बायलेन ऍटलिस्ट बायल बाबा हळडी कुकुमा घेतकीर कित्याक झेडपी इलेक्शन जालें न्ही आता विधानसभा इलेक्शन हळडी कुकुमाच्या पयलीं येत जाल्यार शिवार जातले म्हणजे विधानसभा पयलीं जाल्यार हळडी कुकूम जावचो ना मागीर येत न्ही हळडी कुकूम ताणा नासतलो आता ती येवना ऍटलिस्ट लोक राविले बाबा झेडपी हांव कितें म्हणटा तुका झेडपी हांगा उसगांवचो निवडून दिलो न्ही दिलो लोकांनी तू थँक्यू म्हणपाक आयलो तुवें पयशे घाले मान्य कोट्यांनी पयसो घालो नो पंजांनी तुजें कामूय करूना तुकाच देवचो पडलो पूण तूं एक वोटरांनी तुजेर विश्वास दवरून दिलो तो मागीर तूं सीएम जाता म्हणून सांगू कोणाक मामलेदार करता म्हणून सांगू कोणाक PSI करता म्हणून सांगू कितें आसूं
तुवें जेन्ना लोकांनी तुका दिलं तू मेळ्ळो येवन लोकांक एक मेसेज घाली तुवें लोकांक ना. ताजे कशें जाता ना, आता तुमकां हांगा पळयत जाल्यार कसल्यान यो म्हजे बरोबर रस्ते पळोवपाचे ना, सिद्धेश्वर नगरान रस्ते पळोवपाचे ना. त्या दिसा आमीच व्हिडिओ केला याद आसा तुका, हय, हय. गटारां पळोवपाची ना, थंय दाटीन बिटीन तांकां लायटी ना. हे सगळें पळयतलो जाल्यार आमदारान हांगा विकली येवन बसपाक जाय न्ही. इलेक्शनाक 8 दीस तूं हांगा धुंवर करता. बरें, तूं डेव्हलपमेंट करपाक तुका सीएमच कित्याक जाय? तूं टीसीपी पॉवरफुल मिनिस्टर मरे. बरोबर. तूं लोकांक सांगता पूण सीएम जातकीर येवन हें सगळें करतलो. एक्च्युअल तुका लोकांनी सीएमा खातीर मतां मारूना. तूं मिनिस्टर आसा, तूं टीसीपी मिनिस्टर, पॉवरफुल मिनिस्टर म्हणून तुका दिल्या न्ही. डेव्हलपमेंट करपाक. आणि झेडपीन एक्च्युअल तुम्ही काढून व्हिडिओ पळया, ते झेडपी कॅन्डिडेट आशिल्ले न्ही, ताणें स्वता सांगला तुम्ही हे मत मारता तें आपल्याक मारू नका, कित्याक ताजे कांय कॉन्टॅक्टूच ना, कोण वळखय नाशिल्ले. आपल्याक मत मारता ते विश्वजीत राणे पळोवन मारा, बाबाक पळोवन मारा, हे तुमचें मत बाबाक वतलें. म्हणून लोकांनी कितें केलें, चल विश्वजीत राणेक मारतकीर आतां लागींच इलेक्शन आसा न्ही, एखादो सीएम जावन किंवा बाबा आमकां जॉबाच्या ह्या आशेर लोकांनी तुका दिली न्ही. तुवें येवपाक जाय न्ही हांगा. बरें, एक सिरियस इश्यूचेर आतां तुमचो तो फाटीं 2 दीस पयलीं कोमनिदादीचो येदो व्हडलो इश्यू जालो, सगळे गोंयभर लोकांनी पयलें. हांव खूब डीप डिटेलान वचना, बट हे सगळे घडामोडीच्यान एक म्हाका प्रश्न पडलो तो एज्युकेशन सेक्टराचेर. आज तुमी म्हणलें की खंयचे तरी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट थंय हाडपाक सोदता, जागो इल्लिगली विकता जावं कोमनिदादचो जागो भायले पार्टीक विकता. तुवें मागला की गांवकाऱ्यांक दिवचो, गांवकारी घेतले, आमी घेवपाक रेडी आसा, लोकांक जाय. पूण ही जी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनाच्या नांवान जे व्हडले व्हडले युनिव्हर्सिटीज हांगा गोंयांत येता, ह्यो आतां डायरेक्ट लँड सेल करपाक मेळना म्हणून अशी इन्स्टिट्यूशनां हाडून मागीर तेच्या बदल्याक कॉलनीज रेडी जातल्यो, सगळे जागे विकल्यो, कित्याक तांकां दिल्लीकारांक व्हडले काय न्ही ते. इट्स जस्ट अ रिटायरमेंट प्लान. पूण एज्युकेशन सेक्टर इज गोईंग टुवर्ड्स अनदर डायरेक्शन. एक म्हळ्यार आज जे आमचे भुरगे शिकतात गव्हर्मेंट स्कुलांनी जावं विथ मिनिमम एक्सपेंडिचर म्हणटा तशें, म्हणजे आजुनूय आवय बापाची तितको ताण ना, पूण 5th क्लास टू 10th क्लास सुद्दां हें खंय तरी जें नॉर्मल एज्युकेशन आहा तें भायर पडटलें आनी एज्युकेशन इतकें म्हारग जातलें की आमकां गोंयकारांक परत एकदां तो खंय तरी मार बसतलो, मोठो चाबूक फाटीर बसतलो. पळय आतां कशें आसा ना, हांगा आतां आमचे कडेन वास्ट कोमुलदात लँड आसा. आतां काल आमचो बोवाळ कित्याक जालो ना, हांव आतां तेंय एक क्लॅरिफाय करपाक सोदता की काल भायर सरतना दोतोर संतोष उसगांवकर मेळ्ळो आनी हांव उलयतना लोकांनी कितें चिंतलें की म्हजी आनी संतोष उसगांवकराची दोतोराची झगडी जाता अशी जाता. पूण खरें सांगता हातूंत म्हजी आनी दोतोराचें कांयच हें नाशिल्लें. दोतोरान कितें पळय लोकां खातीर समाज सेवा केल्या हे फोंडेचे लोक आनी अख्खें गोंय जाणा. दिलासा चलता, खरें दान धर्म कितें चल्ला पळय हांगा. मनोहरबाई उसगांवकर तुमी आयकलां आसतलें, दोतोर संतोष उसगांवकर हांणी भरपूर केलां. पूण काल कितें जालें, हांगा जी कमिटी आसा म्हणजे कोमुलदाद कमिटी, प्रेसिडेंट गिरीश उसगांवकर, एटर्नी सुदेश परब म्हणून हांणी हे सगळ्या कंपोनंटांक फोन करून आपयले की हांगा इन्स्टिट्यूट येता आणि गॅझेटाचेर सुद्दां अशें आयलां फॉर इन्स्टिट्यूशनल पर्पज. म्हणटकीर हे कशें आसा, दान धर्म करपी मनीस हे म्हणपा लागले चल इन्स्टिट्यूट येता न्ही, आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना, बरें कितें तरी उसगांवचे लोक शिक्षीत जातले, कितें तरी बरें येतले. ह्या अर्थान हे सगळे उसगांवकर पणजेच्यान फोंडेच्यान टायम काडून हांगा आयले. दुसरें कितें तांणी सांगलें की ही पळय जी कमिटी आतां पयशे घेतले कोमुलदाद कितें इन्स्टिट्यूटाक दिवन, ती पयशे आसा ते देवस्थान हे आदिनाथाचे देवस्थान बांदपाक यूज जातले. तरी तांणी कितें म्हणलें चल देवळाक घालता न्ही म्हणून आयले. हांव जेन्ना ते दोतोर उसगांवकराक एक्सप्लेन करताले तो म्हाका भायर आयलो म्हणपालो कित्याक बोवाळ, इन्स्टिट्यूट येता न्ही. तेन्ना ताका हांवें सांगलें की ह्यो ज्यो कमिटी आसता कोमुलदादीच्यो ह्यो जमनी खावपाक कोमुलदादीचे जमनी खातले आणि लोकांची जर सिंपती मेळटली जाल्यार एक इन्स्टिट्यूट म्हणटात शिक्षण आणि दुसरें कितें काम म्हणल्यार हॉस्पिटल. आतां म्हाका सांगा, म्हाकाच कोणें सांगलें एक मासू इन्स्टिट्यूट येता आसूं, हे कोणी म्हणटले हे तांचो फाटलो छुपा एजंट आसा पळय, हो पळय भितरलो हिडन कितें तरी तांचें आसा. हे उसगांवकरांक खबर नाशिल्लें. हे दान धर्म करपी लोक बाबडे इन्स्टिट्यूट म्हणून आयले
मागीर हांगा आमी जेन्ना तांकां एक्सप्लेन केली की ही प्रॉपर्टी आसा पळय ताका मित्तल म्हणून मनशाक विकपाक वताले. आमी ते मित्तल मनशाचे जेन्ना इन्फॉर्मेशन काढले आमकां खंयच्यान सोर्सिसा कडल्यान कळ्ळें की हो मित्तल आसा तो हो बीफ एक्सपोर्ट हातून आसा एक बिझनेसान. दुसरो हो कॅसिनो आसात ताचे नॉर्थाक खंय तरी बीच लायनीक. जेन्ना हे कळ्ळे तेन्ना आमी कमिटी कडेन प्रश्न केलो की कसले इन्स्टिट्यूट येता, तुम्ही जेन्ना पब्लीक नोटीस पेपराचेर घाली तेन्ना कसली इन्स्टिट्यूट नर्सिंग येता, IT येता, IIT येता, कितें येता ते मेन्शन करपाक जाय आशिल्लें न्ही. हितून हांव एड करता. आमी डॉक्टर संतोष उजगांवकारा कडेन उलयले आज सकाळी. तांणी सांगले की आपल्याक सुद्दां सांगुना की कित्याक लागून मिटींग आपयले ती, पूण जमनीच्या विशयान इश्यू आसा ताका लागून आपूण जस्ट आयलो आनी आपल्याक सांगले की गोशाळेक लागून करता अशें म्हणून. आतां पळय आपल्या वतकीर मागीर कळ्ळें की अशें अशें आतां कंपोनंट कोण आसा, म्हजे देर आसा हांगासले ह्या घरातले, म्हज्या देरांक तांणी आपयले, हांव हांगा आसता न्ही, ते आयल्या. म्हणजे कित्याक आयल्या, म्हाका म्हणपा लागलो आमकां फोन आयलो. कोणाचो फोन आयलो, तांणी सांगली तो सुदेश परब म्हणून आसा पळय एटर्नी, ताज्या फॅमिलीच्यान फोन आयलो की गोशाळा एक येता. आता गोशाळा येता न्ही, हांगासली सगळी गोरवां बेवारची आसा, बिचोली खबरचे. आता ती गव्हर्नमेंट येता काय खंयचो एक आता हे करता, कोण तरी म्हणपा लागलो प्रायव्हेट एक बरो मेळा पार्टी की गोशाळा करपाक. आता गोशाळा पुण्याचें काम न्ही म्हूण ते बाबडे आयले. अर्द्यांक सांगले इन्स्टिट्यूट येता आनी गॅझेटाचेर आयला इन्स्टिट्यूट न्ही, पेपरार आयला इन्स्टिट्यूट. म्हणटकीर ते कितें म्हणटा, आपले फॅमिलीन किंवा तांणी जेन्ना आपयले तेन्ना आमकां चुकत ना. आता पळय दोतोर उजगांवकर कित्याक आयलो, गिरीश उजगांवकरान फोन करून सांगलो गोशाळा येता. ताचे दुसरे भावान सांगले पेपरार इन्स्टिट्यूट येता. म्हणटकीर ते म्हणटकीर आनी एक गोरवांचे कितें तरी आसतलें ह्या अर्थान आयले म्हणटा तो. आनी हांगा बोवाळ जातकीर म्हणटा तो आमच्या लक्षान आयलें की हांगा कितें तरी इल्लीगल जावपाचें आसा म्हणून तांणी सायनी मारूं ना. तांणी हय सायनी आपूण म्हणपालो वोट बीन काय करून गेलो तो. आणि तू म्हाका सांग, आता हांव तुका विचारता, आज ते देऊळ बांदता म्हणून ही कमिटी येता पळय दिता म्हणून सांगता, हे देवळाचे माजन कोण, खुद्द म्हजी फॅमिली. ह्या फॅमिलीन कोण आसा, प्रभाकर उजगांवकराची फॅमिली. सो तू थंय ऑब्जेक्शन दिवप हे स्वाभाविकरित्या थंय जाता. आनी दुसरो अवेअरनेस म्हणजे पळय हांव गांवांत रावता. आता हातूंतल्या कंपोनंटाचे आमचे उजगांवकर कोण गांवांत रावना, ते भायर आसा. पूण ते गांवांतले कितें बरें करतात जाल्यार ते बाबडे येतात आनी आपले कितें आसा ते जमिनीचेर सायन मारपाची किंवा कितें दिवपाचें आसा ते दिवन वता. हांव गांवांत आसा आनी पॉलिटिक्सान आसा. आता म्हाका कितें जालें, हांवें ते गॅझेटाचेर इन्स्टिट्यूट येता आसतलें इन्स्टिट्यूट कोमुलदाद न्ही. आता म्हजी कोमुलदाद म्हणजे एकल्याची न्ही, सगळ्यांची. आता जनरल बॉडी कितें तरी डिसायड जातले. म्हाका गांवच्यान भुरगे येवन सांगले, खबर आसा का मला कितें, आमी म्हणपा लागले हांगा कुळेच्यान काय कितें तरी इश्यू जालो, मित्तलाचोच खंय कितें तरी फार्मान इश्यू जालो आनी थंयच्यान कितें तरी ताजें ते बंद केलें. तूं मित्तल म्हणपाक हांगा हाडटा, आमी हाडटा मित्तल, मित्तलाचो प्रश्नच येना. ते म्हणपाक तुमकां जमीन जर ती विकपाक जाय आनी डोनेशन करपाक जाय, मित्तला कितें आमी आसा. अरे म्हणल्यार कोण मित्तल, इन्स्टिट्यूट येता. मागीर ते लोक चाळवले म्हजेर, इन्स्टिट्यूट येता म्हणून आमकां सांगतात का म्हणपा लागले, हांगा म्हणपा लागले मित्तल येता. तेन्ना हांव थंय गेले, हांव पयलीं गेले कित्याक बायलांक कोमुलदादीक थंय मिटिंगेक वचपाक मेळना न्ही. तांणी मिटिंगेक कंपोनंटाक घेतले आनी लॉक मारले कित्याक कंपोनंटाची मिटिंग. म्हज्या मिस्टराक हांवें भायर आपोवन विचारलो, अरे म्हणलें भितर चल्लं कितें, जाल्यार ताणें म्हाका सांगलें की कसली इन्स्टिट्यूट म्हणटा, कोण म्हणटा गोशाळा येता म्हणटा आनी कोणाचें तें नांव सांगना. मागीर हांवें बोवाळ केलो, एटलिस्ट कोण तरी आवाज करपाक जाय न्ही. गांवांत आसा आमी आतां फाल्यां तुमी चिंता मित्तलान समज थंय तर एक बिफाची स्टोरेज खाली आयकल तशी गांव पेटून उठतलो, मागीर कोणाक सांबाळपाक नाका. पॉलिटिक्सान आसा म्हणटा आतां तुमी पयला आसतलें चिंबलाचें, हातून फॉल्ट कोणाचो कितें आमकां काय खबर ना. लोक उठ्ठगीर मागीर कितें जाता. म्हणून आमी कितें म्हणलें पळय, गांवांत जर बरें. आतां हांव तुमकां एक विचारता, ही लँड जर 42,000 आनी आमचे कडेन आसतल्यो लाखांनी जमनी, हो मिनिस्टर ह्यो जमनी कोमुलदादी कडेन अशी रितीन घेवन व्हडली इंडस्ट्रीज कित्याक हाडना. हा जॉब ना. तुझ्या कडेन TCP खातें आसा, अशीच कन्वर्जना करता मरे तो सगळी. म्हणजे उजगांवच्या लोकांक तू जी पळय ही आश्वासनां गव्हर्नमेंट जॉबाची दिता, ताज्या वाट्याची हे मित्तल हांकां तांकां हाडच्या वाट्याची
बरी घाल. आता आमच्याकडे हांगा पीएनजी आसा, MRF आसा, नेस्ले आसा. आता तांच्याकडे कितें रोबोटिक जाल्यार चड स्टाफ घेनात. हांगा ताजे पेक्षा सोडेक्सो विश्वजीत राणेन हाडले, वेलनेस आयले, अपोलो आयले, हे कित्याक आयले, फार्मासी सगळ्यो नव्यो कित्याक आयल्यो. ताजे वाट्याची एक मल्टीनॅशनल कंपनी हाडत जाल्यार भुरगे लागताले न्ही, बरे बरे पोस्टार लागला. भुरग्यांकडे अशें शिक्षण आसा. हे कोमुलदार तांच्याकडे कित्याक करार करना. बरें, विश्वजीत राणेचे आनी प्रेसिडेंट गिरीश वसप आमचो उसगांवकर ना, ते बेस्ट आसा. गिरीशाची फॅमिली आणि उसगांव विश्वजिताची फॅमिली क्लोज आसा. कित्याक सर्वोदय इन्स्टिट्यूट आसा पळय, थंय विश्वजीत राणे आयलो. ताणें ताका 2 कोटी दितली म्हणून सांगले कोणा, सर्वोदयाक. मागीर हे प्रपोजल विश्वजिताकडे कित्याक मांडनात ते? ना, दुसरी गजाल पळय, मुद्द्याचो प्रश्न थंय उरलो. ही एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट इतकी हायफाय हेजी येवप म्हणल्यार आमच्या सामान्य भुरग्यांचेर ताचो परिणाम जातलो काय? आज आमी भुरगे शिकपा जाय म्हणटा, पूण जी परिस्थिती फॅमिलीची आसता, आवय बापाची आसता, ती फॅमिली तें एज्युकेशन घेवपाक एफर्ट जातले. बरें, हांव तुमकां आतां कितें सांगता. आतां आमची भुरगीं इंजिनियरूच जाता, JEC जॉब आसा आमचे कडेन तसले ना. खंय वतात भुरगीं? बेंगलोर, पुणा, हैदराबाद, दुबय, लंडन सगळे. आज म्हजी फॅमिलीच्यान मॅक्झिमम इंजिनियर आसा. खंय आसात सगळे? बेंगलोर, हैदराबाद. हांव कितें म्हणटा, अशें शिक्षण हाडा. आज भुरग्याचो बापूय एफर्ट नासतना सुद्दां लोन घालता, पूण भुरग्यांक मेडिसीन आनी इंजिनियरींग शिकयता. तांचे फ्युचर कितें? हांगा आमच्यो प्रायमरी शाळा मरे प्लास्टिकान धापल्या. सरकार कितें म्हणटा, शिक्षण मराठीतल्यान घेया. आमी मराठीतल्यान शिकला. आज प्राथमीक शाळेची दशा पळया, तूं मुद्दम पळय, वता आसतना जी प्लास्टिकान धापिल्ली आसा ती प्राथमीक शाळा, आणि तांची इन्स्टिट्यूट आसा तांकां बेस्ट आसा. ही फॅसिलिटी जर गव्हर्नमेंट शाळांनी दिली, कित्याक घालची ना? बरोबर. आज खुद्द हांव तुका सांगता, 70 आमची वुमन अँड चायल्ड बालवाडी कोणाच्या अंडर येता? विश्वजीत राणेच्या. तुका हांव 10 बालवाडींची दशा दाखयता. वीट येता त्या बालवाडीक भुरग्यांक धाडपाक. मागीर आमी दुसऱ्या प्रायव्हेट हातून कित्याक घालची ना? पैसे खर्च जाल्यार पुरो जाता म्हणटा लोक. आता कशें आसा, पयलीं सारखे शेत करून हाजे करून दिसवडो करून ना. आज लोक कामाक वतात, भोव बायलां हे करतात, आणि पयलीं सारखी ना. आज फॅमिलीन 1 किंवा 2 भुरगीं आसा. प्रत्येकाक दिसता आपल्या भुरग्यान बरें शिक्षण घेवचें. सरकाराचे अशें ही दुर्दशा जाल्या म्हणून प्रायव्हेटान घालचे पडटा. नाशिल्लो पोटाक चिमटो काडून भुरग्याक शिकयता. म्हणून हे इन्स्टिट्यूट पावली न्ही. सरकाराची आता गव्हर्नमेंट स्कुलां दिसती पडटा. फोंडेचीच पळया, पयल्या बाजारान एक आशिल्लें पळयल्या तुवें, खंय गव्हर्नमेंट स्कुलांची दशा पळयल्या तुवें. अशा हातून ही भुरगीं घालच्या वाट्याचे पैसे खर्च जाल्यार पुरो जाता म्हणटाले लोक. पोटाक चिमटो काडून पूण गव्हर्नमेंट नाका म्हणटाले. आमी जर तशी इन्स्टिट्यूट हाडचे वाट्याची ती फॅसिलिटी जर गव्हर्नमेंट स्कुलांनी दिली, प्रायव्हेट कित्याक वतली? बरोबर. बरें मनीषा, खूप वेळ घेतलो. जो एक लास्ट प्रश्न म्हजो तुका, की मनी पॉवर वर्सीस आता तुजी जी घडामोडी चल्ल्या, तुजे राजकीय दृष्टिकोन कसो कितें हांगा म्हणल्यार उजगांव खातीर जावं 70 खातीर कशें तूं फ्युचर तुजें पळयता? कित्याक तूंय सद्या एक बिझनेस करता, तुजें रेस्टॉरंट चलयता. भंय दिसना तुका केन्नाय तुजेर धाड मारतले आनी कितें जातलें? पळय, हांव म्हजें रेस्टॉरंट चलयतां. म्हजे कडेन FDA लायसन आसा, वर्सान वर्स रिन्यू करता. म्हजे कडेन पंचायतीचे टॅक्स भरिल्ल्यो पावती आसा. म्हजे कडेन हेल्थाचे हे काडटा. म्हजे कडेन फायराचे आसा, कमर्शियल सिलिंडर. हांव सगळे जेन्ना नॉर्म्स पाळटा, हांव म्हज्या प्रॉपर्टीन आसा, हांव क्लियर आसा, हांव सरळ सांगता, म्हाका म्हजे पॉलिटिक्स करपाक रायट आसा. म्हजे आता पळय, आता मिनिस्टराचेच पळय, तांच्या आवय बापायनी दवरिल्ली आसा, तांचे ते हेरिडेटरी कशें आयला, भरपूर आसा. हांव म्हजे कश्ट करता, आमकां कोणें जाणटेल्यांनी डबुलो दवरू ना. हांव जेन्ना कश्ट करता आनी हांव जेन्ना रायटान आसा, हांव FDAक भिना आनी FDA मिनिस्टराकूय भिना. येता तेन्ना यो म्हणटा. आनी जर कारणा शिवाय येत, म्हाकाय खबर आसा कितें करपाचें तें. हेल्थ FDA मिनिस्टर आसा न्ही, तो गोंयांक कितेंय सांगू, फायनली ताका इलेक्शनाक उजगांवाच येवचो पडटलो. हांव शिकोवपाक शकता, कित्याक हांव कायद्यान आसा. हांव जर इल्लीगल खंय आसा, तूं म्हाका बोट लावून दाखय. आतां ताणें मोले बंद केले. कितें? लोकांच्या पोटार जो येता पळय, तो लायफान केन्नाच सुखी उरना. आज ना फाल्यां देव दितलो ताका. पळय, तूं आतां तुका म्हाका सांग, हांव तुका सांगपाक शकना खंयची पॉलिटिकल पार्टी चूज कर म्हणून.
प्रत्येकाक रायट आसा. आम्ही सगळीच ताज्या फाटल्यान धावपाक शकता. 70च्यो बायलो ताज्या फाटल्यान धावता पण बाकीची धावतली अशी ना न्ही. म्हाका जी 2900 मतां पडल्या ही विश्वजीत राणेच्या फाटल्यान ना म्हणून म्हाका कळ्ळी न्ही. हय. तूं तांचेर दबाव हाडपाक शकना, तांच्या धंद्याचेर येवपाक शकना. पूण हो मिनिस्टर येता कित्याक विधानसभेच्या इलेक्शनाक म्हज्या बरोबर एकलो झेडपी भोंवतालो. ताज्या फार्मासीचेर 4दा तरी रेड मारली. हा. लास्टाक ताणें पाड पडून वाचू म्हणपा लागलो आनी आपूण रावता कित्याक काय म्हणल्यार रेड मारता. हे ताजें चालूच आसता. पूण हांव भिना कित्याक हांव कायद्यान आसा. आयलो जाल्यार हांव म्हणल्यार उत्तर दिवपाक समर्थ आसा. बरें, आतां जशें तूं म्हणटा की ते आतां सीएम जावपाक सोदता. सपोज जर फाल्यां ताणें सीएम जालें जाल्यार गोंय तूं खंयचे दिशेन पळयता? हांव तुका कितें सांगता, गोंय काबार जाल्यार टीसीपी मिनिस्टर जावन म्हाका दिसता जर तो सीएम जायत न्ही अशें उबारतलो उखलतलो गोंय व्हरून आनी दिल्लीकरांक विकून येतलो. हांव सरळ सांगता. ताका तत्वाच ना. तो आतां काँग्रेसीचे उलयता पळय. ज्या पार्टीन तुका मनीस घडयलो, तूं एक इंडिपेंडंट आशिल्लो, तुका 12 आमदार केलो काँग्रेसीचो, हेल्थ मिनिस्टर केलो, तुका जॉब लोकांक दिवपाक दिले, तुका सगळ्या फ्रीडम दिलो. ज्या मनशान तुका नाव दिले आज त्या पार्टीची तूं नाका आशिल्ले एक्शनी करून भिंड काडटा. तूं बापाय बरोबर विधानसभेन बशिलो, विश्वजीत राणे प्रताप सिंग राणे बरोबर साहेबा बरोबर बशिलो. साहेब हाका सोदता केन्ना का बीजेपीन गेलो, केन्ना का RSSची खाकी पॅन्ट घालून थंय उबो रावलो, केन्ना भगवे घालो, केन्ना सोनिया गांधीचे फोटो काढून अमित शहाचे JB नड्डाचे लायले. ते परत तिसरे कोणाचे येत म्हणूनय नेम ना. हाका सीएम जर करत जाल्यार हांव खरेंच सांगता हो खंयच्याच पार्टीचो मनीस न्ही, हो कोणाचोच न्ही. अशें गोंय उबारतलो आनी डायरेक्ट विकून येतलो. जर गोंय विकपाक बीजेपीक दिसता गोंय विकचें, गोंयान आनी काय दवरचो ना सीएम करचो. आणि हांव दुसरें सांगता, तुमी म्हाका विचारलें पळय मनी पावर इम्पॉर्टंट काय म्हणून. हे मनी पावर इम्पॉर्टंट काय न्ही हे लोकांनी ठरोवपाचें. आता म्हाका सांग, हांव जर इल्लीगल कितें काम करता, गोंय विकता, तुमी पयला कन्वर्जना जाता, हे जाता ते जाता. म्हजे कडेन जर कोट्यांनी आनी अब्जांनी पयसो आसा आनी हांवें तातूंतलेच जर 10 कोटी काडून लोकांक दिले आनी हांव निवडून येता, मागीर फायदो कितें हे लोकांनी विचार करप न्ही. दितलो कितलेय दितलो, फाल्यां कोण चोरी करून हाडून तुजे कडेन दितलो, पूण घेवप काय न घेवप हें तुजें. आनी घेवन ताका मतां मारप हें लोकांचें न्ही. लोकूच जर करना जाल्यार ताका कांय करपाक शकना. फाटल्या इलेक्शनात केप्या बिप्या पळयला आसतना लोकांनी पयशे घेवन सुद्दां आमदार उडयले हांगा. सावड्डे उडयले फाटल्या का घरा बिरा बांदून घेवन. लोक जोपर्यंत सुदारना, लोक जोपर्यंत विचार करना तोपर्यंत हें बंद जावचें ना. आनी डिफेक्शन सुद्दां बंद जातलें न्ही जाल्यार एकूच लोकांनी आपलो निर्णय बाबा फिक्स दवरपाक जाय की हाणें डिफेक्शन केलां, हाका परत निवडून हाडपाचो न हाडपाचो हे लोकांचेर. लोक जर निवडून हाडना न्ही डिफेक्शनूच बंद जातलें. ओके मनीषा, तुवें भरपूर टायम दिलो आमकां. मातशी थोडो वेळ म्हणला आमी पूण खूब टायम जालो कित्याक ह्यो गजाली खूब आज स्पश्ट भशेन उलोवपाक जाय. जेन्ना उलयतले तेन्नाच खंय तरी समाजान त्यो गजाली पावतल्यो, लोकांच्या कानार पावतल्यो. कितें घडटा ना घडटा आमचो उद्देश हा फक्त जागृताय दाखोवपाची. हांव तुका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुवें टायम दिले बद्दल थँक्यू व्हेरी मच.